Anyone in the political sphere here in Goa is holding their breath. Over the past few days, rumors are rife that there is going to be a shake in the cabinet tree. According to sources, about 3 ministers are going to be dropped and 3 new being taken on board. Now, one of the cases who's in the limelight is our art and culture minister, Mr. Govind Gowde, who has been frequenting at the Raj Bhavan, and speculation is rife that he is one among the few cabinet ministers to be dropped. Now, according to sources, there is a meeting that's going to be held with the BJP ministers later today at 4 p.m. and we are here at the office. Now, at 4 o'clock today, the BJP state president, Mr. Damodar Naik, is going to be here and he is going to be giving out hopefully the results or the decision that the party has taken regarding its cabinet ministers. He was in Delhi yesterday and he has arrived to the state now. And he will be meeting the ministers to give or discuss what exactly has been directed from the High Command. Now everyone is holding their breath to see who is going to be the new member of the cabinet and who are the ones who are going to be dropped. टॅक्सी कार मेळ्ळा ते ऑपोज करपाक बी निघले बीन ते ओळख नाही ना Meeting. I don't know. Once the moment I find out, I'll tell you. So 34th March has been completed. Deadline. सर तुमची मीटिंग झाली गोविंद गावडे वांगडा कितें डिस्कशन गोविंद गावडे वांगडा मीटिंग बीन जावपाची आसा जाली असं कितें जालें डिस्कशन ताजी ताणें आपली बाजू सांगली आनी पक्षाच्या दृश्टींतल्यान जें कितें आसा तें हांवें सांगलें पक्ष शिस्तीच्या आडी संदर्भांतल्यान सगळें ताणें आपली बाजू सांगली आनी ताजो जो कितें अहवाल आसा तो पक्ष शिस्ती कडेन धाडून दिता पण तुम्ही एक्शनूय घेता म्हणून सांगले ताच्या पयलीं सो म्हणजे पक्षाचे ताजी बाजू आयकपाक जाय आशिल्ली म्हणजे तशें 138 सगळें ती हांवूय नाशिल्लो हांव रात्री आयला आनी आज ताका आपयलो ताजे कडेन मेळप जालें आनी आतां पक्षाचे नेते जे कितें आसा ताचो निर्णय घेतला. ओके तुमी दिल्ली आशिल्ले सो दिल्ली ह्या विशयाचेर कशें कितें डिस्कशन जालें ना दिल्ली हो आमचो पंडीत दीनदयाळ कॉमोमोरेटीव सेमिनार आशिल्लो ओके 2 दिवसाचो पूर्ण दिवस ओके ते सेमिनाराक अटेंड करपाक गेल्लो. सो ह्या विशयाचेर काय डिस्कशन जालें ह्या विशयाचेर ना 2 दिवस म्हजो फूल हें अभ्यास वर्ग तो ह्याचो व्याख्यानमाला आनी बरे बरे ज्येश्ठ अशे थिंकर्स जे आसात म्हणजे देशातले तांचे व्याख्यानां ओके आनी रिशफलाचेर सर कितें आसा अपडेट रिशफलाचेर कॅबिनेट रिशफल तो विशय मुख्यमंत्र्याचो मुख्यमंत्री करता आनी तुमी मिटिंगी आपयल्या मिनिस्टर आनी एम एल ए मातशें हाजो आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या माननीय पंतप्रधान हे 11 वर्सां पूर्ण करतात आणि 11 वर्सां पूर्ण केल्या आणि त्यात संकल्प सिद्धीतक म्हणून जो प्रोग्राम फुडले 15 दिवस तो चलतलो ताचे संदर्भांतल्यान माहिती ते पत्रकारांची ताजी परिशद घेवन आमी पण तितून ह्या सिट्युएशनाचेर कितें डिस्कशन बी जातलें कशें दिसता तो विशय सामको आमच्या पक्षाच्या हाजो भाग देशभर हो कार्यक्रम चलता जम्मू काश्मीर ते कन्याकुमारी सगळ्या त्या पक्षाच्या जन अभियानाचो भाग जे आमचे प्रत्येक म्हयन्याक किंवा प्रत्येक हातून वेगवेगळ्या टप्प्याचेर जाता तातूंतलो हो एक भाग जो आसा तो फुडें वता. ओके सर आनी तुमी दिल्ली जो रिपोर्ट काडला तेजो रिजल्ट केन्ना पर्यंत जातलो कितें तें राव मरे ताचो रिजल्ट बी तशें कांय आसना ती परीक्षा न्ही ती कार्यक्रम फुडें कितें डिस्कस करपाचें तुमकां कितें आनी इन्फॉर्मेशन आहा तुमी सांगा काय सांग आमकां हे एजेंडान तशें काय सांगूना 11 years ऑफ कंप्लिशन ऑफ सरकार म्हणून फुडलो कार्यक्रम कितें करपाचो म्हाका कोणा येवंक ना मेळपाक अजुनूय मेळूना घोडे आयज सांजचे नाल्यार फाल्यां ना नॉट येट मे बी टुमोरो आय बी फाल्यां मेळपाचो तुमचें म्हणलें सी
इट इज इनएविटेबल. ॲप बेस्ड टॅक्सी इज अ ग्लोबल phenomenon. फक्त गोंयान अशें येता अशें ना. इट्स नॉट अ आय थिंक गव्हर्मेंट हॅज गिवन दॅम अ गुड ऑपॉर्च्युनिटी टू कम अप विथ देअर ओन ॲप बेस्ड टॅक्सी. आय थिंक इट विल डू एव्हरीबडी अ फेवर. आय सपोर्ट ईच अँड एव्हरी टॅक्सी ड्रायव्हर. आमी आमच्या मतदारसंघा भितर टॅक्सी ड्रायव्हर आसा. पण कितें आसा लोकांचे वाटेनूय पळोवंक जाय, सगळ्या वाटेनी पळोवंक जाय. Ultimately, how the taxi drivers benefit, we have to look at the source of income also. Who is going to be paying the fare? Ultimately, people are paying the fare. So we have to ask people what people want. खरें म्हटल्यार तुमी आमकां सोडून लोकांक विचार. आमी पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह. आमकां लोकांक जाय तें आमी करतात. रेंट कॅब बंद जावंक जाय म्हणून पळय रेंट कार बंद जावचें अशें म्हाजें आय डोंट बिलीव इन इट. बट इट हॅज टू बी कंट्रोल टू अ सर्टन एक्सटेंट. जे कोण गाडयो दिता पळय रेंटाक, दे हॅव टू व्हेरीफाय फर्स्ट वेदर दॅट पर्सन इज केपेबल ऑफ ड्रायव्हिंग रायडिंग. थोडे जाण ते घेता आनी चलोवपाक सुद्दां नाका. ते आमच्या फुडल्यान सुद्दां 2-3 जाण पडलेले आसता. दॅट हॅज टू बी समथींग दॅट हॅज टू बी मॉनिटर्ड. बंद करप आय डोंट थिंक दे शूड स्टॉप इट. आय थिंक सद्याक नवीन इश्यू करपा खातीर बंद केलेले आसा. पण जर इफ यू स्ट्रीमलायन दॅट एंटायर सिस्टम, इट इज अ गुड बिझनेस ऑपॉर्च्युनिटी फॉर ऑल गोवन. But it has to be in control. It is somewhere I feel it is gone out of control. people accident. Yes, a lot of accidents, a lot of rash driving. थोडे जाण consumption of alcohol करतात आणि गाडयो चलयतात. That is a danger to public, all public, not only Goan, but tourists also. They endanger the tourists. Because रातचे चडशे गोंयकारांचे भायर भोंवतात ते पर्सेंटेज कमी आसता. टुरिस्ट चड आसता भायर न्हू. सो दे आर टुरिस्ट एंडेंजरींग टुरिस्ट अँड एंडेंजरींग आवर लायवलीहूड. गोंयकारांचे लायवलीहूड खंय तरी त्रासान पडटा. आनी म्हणजे म्हापशा गार्बेज इशू खूबच वयर आसता. ते म्हणटा इवन फाटल्या दिसांनी फ्लड्स जायना बिकॉज ऑफ गार्बेज म्हणटा. No, it was not because of garbage. It was of certain nalas that were clogged. Only one day there was a flood. On the पहिले दिसा पावस पडला पळय, it was a Tuesday if I'm not mistaken. तारीख म्हाका दिसता 23rd काय याद ना, 20th आय थिंक. 20 काय 21 तारखेर व्हडलो पावस आयिल्लो पळय. आख्खे गोंयभर प्रॉब्लेम जालोलो आसा. It has not only happened in Mapsa. I think it is a pan-Goa issue. Of course, we have had flooding for about 2 वरां खातीर आमकां थंय खोल्ले भागा भितर त्रास जालोलो आसा. And we have rectified that. After that 3 times there's desilting that has taken place of that particular nal. We can see a lot of soil erosion this time in Mapsa constituency as well as our neighboring areas. But Department of Water Resource along with municipality has rectified the problem. I have personally gone and made sure all nalas are clear. But you can see lot of दोन कडे अजून आसा तशें तसं. ना हांव केला. जंक्शना कडले फाटल्यान ते गणपतीचे महादेवाचे देवूळ आसा पळय, अजून कचरो थंयसर तसोच आसा. I have gone on Saturday, Sunday and we have I just came today from there. When you share the photos with me. Okay, done. Maybe it has come in this last night's rain. Will do. म्हणजे सॉइल इरोजन जाता. कितें कॉज कळाक रिजन कित्याक जाता? Because they have removed 32 trips of soil, of loose soil from certain places in सॉइल Kolkata. खंयसून तरी इले आसतले न्हू. त्या चडशे डिफॉरेस्टेशन किंवा झाडां बिडां कापले सॉइल इरोजन See, जाता. soil, now what is the scientific thing? I have not gone into that study. Maybe department can do some research on that. We have instructed Mamladar as well as Deputy Collector to find out what is the cause of so much silt being deposited. निमाणे ते सगळे all goes into the river. That will increase the bed of the river also. परत तारीकडे आमकां त्रास जातले. Water will not flow down into the Mapsa river and of course into the Zuari river. Yeah, thank you. गॅजेट खूब अपोज करता. आम्ही 1 महिन्याचो टाइम दिल्लो आसा फॉर एव्हरीबडीज ओपिनियन, इन्क्लुडींग टॅक्सी ऑपरेटर्स, इन्क्लुडींग टॅक्सी फेलोज. आम्ही ओनली ड्राफ्ट नोटिफिकेशन. इट इज अ ड्राफ्ट ऑफ अ नोटिफिकेशन. वॉट इज आवर इंटेन्शन? म्हणजे आमकां कितें जाय, सगळे एपार आयिल्ले, कशें येवपाचे, कशें बसोवपाचे. आमी तांकांय कॉन्फिडन्सान घेतलेच, सगळे स्टेक होल्डरांक घेतले. सध्या आमचें कन्सल्टेशन चालू आसा विथ डिफरंट बॉडीज ऑफ इंडस्ट्री, पीपल इन टुरिझम ट्रेड, कॉमन मॅन. म्हाज्या डिपार्टमेंटाचे लोक प्रत्येक कडेन वचोन म्हाका फीडबॅक दिता. आमी परत डिस्कस करता. डायरेक्टर येता, म्हाका फीडबॅक दिता. अंडरस्टूड न्ही? आतां कितें फीडबॅक आहा आनी कितें हांव तें ओपनली हांव सांगपाक सोदना. तेजेर रोखडें आनी रिएक्शन जातलें. देर इज टायम टील 20th of June. हें सगळें आमकां फीडबॅक मेळटा तेन्ना योग्य कितें डिसिजन तें आमी घेतलें. इट इज नॉट दॅट इट इज फायनल. आतां तें आमी नोटिफाय केलें आनी फाल्यांसून जाल्ल्या भाशेन तेंचे म्हणजे वागणूक जावपाक लागलेले, विच इज नॉट करेक्ट. ते कितें म्हणटा गोंयकाराचो टॅक्सीचो धंदो काबार जातलो. वयल्यान
वयल्यान गोंयकारांक बऱ्या पडटलें इतलेंच हांव सांगपाक शकता, खात्रीन सांगपाक शकता. तांकांय बऱ्या पडटलें, तेय गोंयकारूच ते कितें भायले ते उलयता ते पयलीं सावन तेंचो एक स्टँड आहा. एप टॅक्सी आमी एक्सेप्ट करपा ना, एप आमकां नाकाच अशें जावपाक शकता. म्हाका एकूच सांगा मरे, आतां इतले बरे शोरूम आहा पणजेन, लोकांनी ऑनलायन ऑर्डर करपाची वस्तू बंद केले. स्विगी आसा, घरा कडेन जेवण पावयता, रेस्टॉरंटां बंद जालीं. अशें हे भाशेन ह्यो गोश्ट्यो. एवरीथींग टुडे इज अवेलेबल ऑन एप आनी यू कॅन इट इज अल्टिमेटली यूज ऑफ टेक्नॉलॉजी. आय एम रेडी. फाल्यां ते तुमी म्हाका सांगता भायले कोणा दुसरे एप ऑपरेटर एक गोवा मायल्स आहा तो आसूं, हेर कोणा हाडनाका, आमी आपलो एप काडटा. हांव वयल्यान सांगलां तांकां ओपनली, हांव तुमकां फायनान्स करता म्हूण. आय वील फायनान्स यू, गेट युअर ओन टॅक्सी एप एंड यू ऑपरेट. We don't want to come in the way. All that I want is technology should be adopted. There should be some record, point to point, safety of tourists, locals traveling in taxi, buses, everything is important. And data is most important for future planning. इतलेच हांवें सांगलां. ते अशें चित्र दाखयता as if we are forcing something on them or that we are opposed to them. Ultimately they are the biggest stakeholders. तांकां कन्सल्ट करपाकूच आमी करतले. अजून टायम आहा till 20th. I think they're more worried about the new cab aggregators that are going to come to Goa. So I think that was the apprehension about what's going to happen to them. So I told them I'm with them. I think it's best if the government has a discussion with them, so at least they know what's happening. So I think they're not very clear about what's happening. Some of them, have a little issue. So I think it would be best to sort it out with them. And from your constituency, there are taxi operators Yes, of course. Similar problems. So from Panjim, Matches and from Talegaon, they had all come. Vamos Mansura said that rent a car. Yeah, I also have a feeling that maybe because there are so many rent-a-cabs, also there is a problem with them getting clients. Business. Yes, absolutely. So I think maybe the issue of too many rent-a-cars, and I think rent-a-cars, as you all know, are causing a lot of problems. The major accidents. People come here and they feel they can drive anyhow. So I think maybe a cut in the rent-a-cab licenses. I think that has stopped. For now, but I think a serious thought has to be given about rent-a-cab. If our taxi, and most of them are locals, so I think we have to stay with our people. Thank you. Thank you very much. Sir. Good morning. Good morning. I would like आम्ही गोंयान आहली काल राती पावले येतले मेवपाक एंड वील लायक एजीपीडी मार्केट जे आहा पातोळचे कंडिशन सगळ्यात आम्ही लास्ट टायमूय सांगितलं की आम्ही एस्टिमेट तयार केला. एस्टिमेट मोठो आशिल्ले कारणान SGPD कडेन तितले फंड्स नासतात. सो आमी गव्हर्मेंटाक तो धाडला फॉर एप्रुवल. तो जालो जाल्यार आमी टोटल भितरले रिनोवेशन घेवपाक पळयतले. फाल्यां पळय खंय चोकअप बी जाला पळय, ह्या पावसा भितर खूब चोकअप बी जाले. सो ताज्या खातीर खूब हें जाला. सो ते फालच्यान क्लिनींग फालच्यान स्टार्ट जातलें. आनी तो एस्टिमेट जो आसा तो ऑनरेबल CM कडेन जाता इतलो बेगीन एक टोटल रिनोवेशन करपाचें पळय. पार्किंगाचे कोणते इश्यू जातात ते सगळं तक्रार तो पार्किंगाचे इश्यू भायले थिएटर पार्किंग पिटा तशें काय ना. दादी आज तुमकां टॅक्सी कार्ड मेळपाक आज येवन हांव कालूच दिल्लीसून आयला. सो अजून म्हाका तें मेळूना. मेबी आज फाल्यां कितें त्यांचो जो प्रॉब्लेम आसा जो एग्रिगेटरचो प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तेजेर कशें पळयता. ताजें रिप्रेझेंटेशन कितें आसा तें पळोवन ताजे भितर तांकांय बी मेन हातून घेवन सगळे गोंयकार भावते आमचे. सो तांकांय कशें कितें हेल्प करपाक तें पळोवन एक सोल्युशन काडप. पण तुम्ही सपोर्ट करतले टॅक्सी पळय सगळ्यांनी गोंयकारांक सपोर्ट करूंकच जाय. थँक्यू सर. अरे रावा रे
किती उलोवप जाला ते सांगताले तेंचे प्रॉब्लेम तेणी सांगल्या ते म्हणटाले दुसऱ्या एमएलए कडेन उलयतले म्हणटाले कितें सांगलें एकच सीएमाक कडेन आनी उलया तुमकां दिसता हे बेस्ट अशें ऑफर जाता आसा तशें कित्याक तूं पयलें स्टडी करूंक जाय हेच्या वांगडा उलयता फातरा तुमचे कडेन बीन कितें चर्चा येयल्या म्हजे कडेन काय उलोवन ह्या विशयार तुमचे नाव सर तुमचे फुडें नाव येता सर कॅबिनेटान उठा संघटनेचे हांव भाग केन्ना सोडलो ना हांव 2012 उठा संघटना हांव उठा संघटनेचो सादो मेंबर जो नाशिल्लो उठा संघटना ही 2012 जेन्ना मंत्री जालो त्या वेळाचेर उठता तांकां स्पश्ट सांगलें काय म्हणजे आमचे ताकदीत मतभेद आसा त्यामुळे वैचारीक दिसान पडचे ना हे हांवें त्याच सांगलें आनी त्यामुळे तो परत तो विशय येना म्हणजे 2012 खंय आनी आतां 2025 पण सपोज तेणी ते भाशण केलां ती भाशा सारकी आशिल्ली धमकेची भाशा सांगिल्ली कोण कितें उलोवपाचें प्रत्येका मनशाक लोकशायेन फ्रिडम दिल्लें आपणें कशें वागपाचें आपणें आसा तें जाणें तेणें ताणें करपाचें हाजे विशयान हांव कांय सर तुमकां मिनिस्ट्री करून तुम्ही यू विल एक्सेप्ट द मिनिस्ट्री सर तुम्ही एक्सेप्ट करतले मिनिस्ट्री दिली हांवें पूण सद्या ट्रायबल मिनिस्टरांचे अशें कितें बोवाळ मिटिंग केली जे कितें विचारला ते सांगिल्लें आसा Did you believe that media has misquoted you, sir? Sir, still you believe that media has misquoted you? Sir, किती उलयला? Sir, तुमचे किती उलोवप जाले त्यांच्यावर? सर तुम्ही रागार मीडियाचे सर म्हणजे फकाणा मारना का देवाचो फाटल्यान मारता देवाची फकाणा मारना का म्हाका गाडयो मारल्या कोणी म्हटलं सर खबर ना कोणी कोणतरी म्हणटा सर आज कितें रीश सर युअर नेम इज कमिंग इन द मिनिस्ट्री नाव एक तुमचें नाव येता सर एक्सेप्ट करता सर तुम्ही आय एम नॉट अवेअर ऑफ एनिथिंग बट इफ सर तुमकां मेळ्ळ्यार तुमी हॅपी आसले सर आज मिटिंग कसली आज मिटींग आसा पळय ती आमचे भारतीय जनता पार्टीचे केंद्रातल्या सरकारान नरेंद्र मोदीच्या सरकारान 11 वर्सां पूर्ण जाली आनी त्या निमित्तान ते म्हयनोभर जे वेगवेगळे कार्यक्रम आसात ते ठरोवपाक लागून आजची मिटींग आसा आनी एक म्हयनोभर वेगवेगळे कार्यक्रम आसात आनी त्या नंतर मागीर आमची 21 तारखेपासून परत 6 जुलय पर्यंत परत वेगळे कार्यक्रम आसात श्यामाप्रसाद मुखर्जींची जयंतीच्या निमित्तान त्यामुळे आज या कार्यक्रमा भितर रिशफल सुद्धा रिशफल इतल्या लोकांना ते रिशफल पण कितले तो म्हजो विशय न्ही तो विशय मुख्यमंत्र्याचो विशय तो विशय पार्टीचो विशय आसा ह्या विशयातून म्हाका कितें भितर कशें बरेच आरोप खरे करून हांव मंत्री आशिल्लो आनी हांवें त्या कालखंडाक जे आसा न्ही त्यो स्मूथ काम केल्लें जवळ जवळ तुमी सगळें पळयताले जवळ जवळ 25 एक योजना त्यो प्रत्यक्ष इम्प्लिमेंट केल्यो आजूय त्यो चालू आसा बरोबर काय आतां मध्यंतरीच्या कालखंडामध्ये 5 वर्सां
आता जे आमचे जे आर्ट एंड कल्चर मंत्री आसा गोविंद गोडे ताजे कडेन मंत्री आसा आत्तां मुख्यमंत्री कडेन आसा त्या एखादें काम जर त्या खात्या संदर्भात तें केन्ना आसत तशें म्हाका बाबा केन्ना तरी अडचणी केन्ना जाय जे हांव तुमकां दिसता अशें कितें जाता थंयसर कितें म्हणटा अशें कितें फायलीची म्हाका स्वता केन्नाच अडचणी जितलो कठीण आनी कितलो जटील काम जर आसलें सुद्दां आसा न्ही ते घडयेक थोडोसो उशीर वतलो म्हणजे तें म्हणजे लिगल ओपिनियन किंवा बाकी सगळें म्हाका केन्नाच अडचणी प्रेरणा रॅलीचेरूय क्वेश्चन काडलो की रॅली कडून कितें केलें काँग्रेसचे व्हडले पळय भगवान बिरसा मुंडाची रॅली आसा ती आमचे माननीय पंतप्रधान आसा तांणी दिल्लें डायरेक्शन आसा भारत सरकारान दिल्लें डायरेक्शन आसा आनी म्हाका दिसता आतांच्या काळांत आमी पळयता ह्या दिसांक तुमी देवी अहिल्याबाई होळकराच्या संदर्भांतले संबंद देशभर कार्यक्रम जाता ताजे पयले म्हणजे अशा तरेचे कितलेशेच आमचे महान लिडर्स लोक आसा पळय न्ही ते काँग्रेसच्या कालखंडा भितर तांचो इतिहास तांची कोणाक खबर नाशिल्लो आमी रॅली करचे पयलीं म्हणजे घडी एक भगवान बिरसा मुंडा हो ट्रायबल लिडर आसतलो बरोबर काय न्ही पण ताणें भारत देशाचे स्वातंत्र्या खातीर काम केल्लें आसा आनी तो ट्रायबल म्हणून काम केल्लें ना ताणें ताणें देशा खातीर समर्पीत भावने काम केल्लें आसा आज माननीय पंतप्रधान किंवा भारत सरकार आसा की ताजें एकंदर व्यक्तिमत्व आसा न्ही आज एक आयकॉन म्हणून आमच्या दोळ्यां येतलें जर जायत न्ही तें येवपाची गरज आसा आनी त्या वेळार जो आदेश दिल्लो आनी तो आदेश गोंय सरकाराक दिल्लो आनी ह्या संदर्भात हांव राष्ट्रीय लेवलाचेर सेक्रेटरी आसल्या कारणान जो आसा न्ही तो ती लीड करपाची जबाबदारी म्हाजेर दिली आनी ती लीड हांवें केली आनी तातूंतल्यान हेतू इतलो साध्य जालो की भगवान बिरसा मुंडा म्हळ्यार कोण ज्या रॅलीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता केवळ ट्रायबलच न्ही संपूर्ण गोंयभरांतल्या प्रत्येक मनशाक तो त्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान आपतलो आनी तोच उद्देश म्हणजे ताजी प्रेरणा घेवन फुडल्या काळा भितर अशा तरेचे म्हणजे तरुण जे आसा न्ही देशा खातीर समर्पीत भावनेक काम करत आसा ते जावपाक जाय ही धडपड आसा तो 100% फायदो जाला तुमकां दिसता हांव 100% म्हणटा कारण भगवान बिरसा मुंडा हो सगळ्या स्तरांच्या लोकांक कळ्ळो म्हणजे पयलीं फक्त कितें आज आमी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर SC कम्युनिटीक जल्माक जर आयलो ताणें केल्लें काम आसा आनी फक्त तो आपल्या समाजा पुरतेंच उलयना आज आमी सुद्दां तीच प्रेरणा घेवन आमी काम करता की श्रमदामा सारके कार्यक्रम करता हांव जरी ट्रायबल जर लिडर आसलो आमी ट्रायबलाचेंच करूंक ना आज ज्या मनशाक गरज दिसता पळय आसा न्ही एखादो क्रिश्चन नासतलो एखादो बाकी अन्य समाज आसतलो ह्या सगळ्या लोकांची आमी काम करपाक शकले कारण ती प्रेरणा आसा ती अशे तरेचे खूब महान लोक जर आमच्या देशांत जाणें खूब काम केल्लें आसा जर जायत न्ही आमी ती जात घेवन खंय वचपाची म्हणजे प्रश्न तो आसा आनी त्यामुळे ती भावना आसा न्ही म्हणजे ती आमकां दिल्ली आसा म्हणजे आत्ताची घडीक तरी आसा तुमकां अनेक तुमचे प्रश्न येतले म्हणजे म्हजे अनेक सुवारी प्रश्न विचारतात म्हणजे हल्ली तुमी म्हणजे हांव उठात ना म्हणजे गोमंतक गौड मराठीचे सुद्दां जे आसा न्ही 3 शकलां केली ह्या लोकांनी म्हणजे ती म्हणजे खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही म्हाका दिसता की त्या समाजाचो त्यो एखादी संघटना आसा न्ही उठा आसतली आनी खंयची आसतली ह्यो आसतल्यो त्यो आसतल्यो संघटना बाजूक घेवन आसा न्ही जर त्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान एक गरिबांतल्या गरीब मनशाक जर भलयणता आसत जर जायत न्ही त्या संघटनाचो खऱ्या अर्थान उपयोग आसा आनी ज्या संघटनेचो म्हणजे फक्त झगडी मारपाक आनी हें करपाक गेल्ले आसा तातूंत कोणाचें भलें वचना आनी त्यामुळे हांव तुमकां परत एकदां सांगता म्हाका बरोबर प्रश्न विचारता हांवें उठा सोडल्या 2012 सोडली तातूंत दिसवणें म्हाका तें चलचें ना म्हणून सांगता वर्सां भितर मेळ्ळ्या जाल्यार ते देशभर गोंयभर सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपाचें मेजर फंक्शन खंय जातलें कितें सगळे गोंयभर सगळे मेजर अशें काय ना सगळें बारीक 11 वर्सां शासन सुशासन जालां पळय ताजें सेलिब्रेशन कशें करचें पुराय स्टेट लेवलाचेर धरून बूथ लेवलाचेर पर्यंत ह्या संबंदीत एंटायर प्रोग्राम आसतलो तो प्रोग्राम फुडें कितें आसतलें ताचे बद्दल सांगायचें तेच आमकां कितें करपाक जाय कशें पद्दतीन कॅबिनेट रिशफला बद्दल काय तुला जाऊ ना स्कीम आहा ते अप्लाय करपाक कोकोनट फार्मिंग वाडोवपा खातीर कितें तुमी स्किमी कितें काडल्या आसा लोकांनी ICAR जे आमची संस्था आहा पळय रिसर्च करता गोंयान क्रॉप कमी कित्याक जाला अध्यक्ष ब्रीफ करतलो सगळे मिटींग पूण आज गोविंद गावडेचेर डिस्कशन जालें अध्यक्ष सगळे मिटींग ब्रीफ करतलो पण गोविंद गावडेचेर कितें डिस्कशन जालें म्यूट जालो
मोदी गव्हर्मेंट सेवा सुशासन गरीब कल्याण हाजेर आमचे पार्टीचे नॅशनल लिगल सेक्रेटरी दुष्यंत कुमार गौतम एक्स MP हे सगळो कार्यक्रम सांगपाक आयले ते पुराय कार्यक्रम स्टेटीत कशा पद्दतीन जातले तुमकां सगळ्यांक एक्सप्लेन करतले त्याचे कार्यक्रम डबल इंजिन सरकारचो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां सेलिब्रेट करपाचो. आणि ह्या सगळं खूप बोवाळ जाता रिशफल जाता कितें डिस्कशन बी जालें हेजेर माझे सांगना आय वॉज नॉट इन द स्टेट आज टॅक्सी ओनर सारखे सगळे आमदाराक मेळपाक गेले जाल्यार तुमकां बी ते फाल्यां येवपाचें आहा मागीर आफ्टर मिटींग देम आय वील मेक अ स्टेटमेंट. आय एम मिटींग CM ऑल्सो टुमॉरो इन द सेम डे. ते म्हणटा की आपल्या एग्रिगेटर नाका म्हणून कित्याचे सी वॉट एवर इज द इशू हो आधीसून चालू हा इशू हो नेवो इशू आणि एवरी टायम वी हॅव सपोर्टेड दॅम. आवर लोकल टॅक्सी ओनर जे आपल्या पांयाचेर खूब उबे रावल्ले आहा हांकां आमी आधीसून सपोर्ट केल्लो आहा आनी आमी सदांच सपोर्ट करतले. बट टुमॉरो वी वील मीट CM आनी पार्टी प्रेजिडेंट तेजे कडेन उलयला आमी आनी मागीर कशें फुडें वचपाक जाय ह्या हितून ते डायरेक्शन घेवन आमी फुडें वयता. आय वील टॉक टू दॅम ऑल्सो टू ऑल द टॅक्सी ओनर्स. आय वील टॉक टू दॅम फाल्यां उलयता. कोस्टल बेल्टूच न्हू कंप्लीट स्ट्रेच पळयतले टॅक्सी इट इज तुमचो वेवसाय तो दे आर नॉट आस्किंग फॉर एनी गव्हर्मेंट जॉब दे आर स्टँडींग ऑन देअर ओन फीट. सो वी नीड टू सपोर्ट दॅम. जे आतां हो जी काळाची गरज आहा जे कितें चेंजीस करपाक जाय ते तांकां त्रास जायनासतना कश्यो करप कितें करप. आमचो धंदो दुसऱ्याच्या हातीन दिवप ना हें पयलें हितून हेतू आहा ते आमी आदीसून तेंच्या वांगडा ह्या हेचेर स्टँडाचेर उबे रावले. आवर बिजनस कॅनॉट बी इन समबडी एल्सीस हँड. सो दॅट किपींग दॅट इन मायंड I will talk to Honorable CM, I will talk to our party president, and we will take I think a good decision where our taxi owners will have a win-win situation. बाबूल मोचाचो एक स्टेटमेंट आसा आयज म्हणटा तो की रेंट कॅब आसा रेंट बायक आसा ते बंद आहा न्हू रेंट बायक. देर आर नो न्यू रेंट बायक्स बींग गिवन. तेंचे खातीर हो तुमचो बिझनस गेला म्हणटा. सी कितें जाला रेंट बायक रेंट कार रेंट बायक बिझनस खूब पयलीं स्टॉप जाल्लो आहा. एका जाली आतां 15 years 2011 स्टॉप जाला 14 वर्सांनी. आनी रेंट कार जे आहा तेका कॅपिंग घातला आसा आनी फुडें जावप ना.